स्वागतम. हॅपी रिपब्लिक डे टू ऑल. माझे नाव सोनम सूरज कांदे. आज आम्ही कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस प्रोग्रामाक जमला. हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आता माझी मम्मा तुमकां सगळ्यांक वेलकम करतली. थँक्यू. थँक्यू सोनम. आणि आज आमचे कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस प्रोग्राम हांचे राबिल्ले गेस्ट आमचे अतुल दादा, तांची मिसीस सुषमा भाभी, तशे तृप्ती भाभी, सर्वज्ञ आणि उर्वी हांचे हांव स्वागत करता. तशेंच आमचे मळ्यातले झरीकाराचे प्रोमोटर सूरज कांदे हांचे हांव स्वागत करता. आमचे मळ्यातले झरीकाराचे प्रेसिडेंट महेश आमोणकर हांचे हांव स्वागत करता. आणि आमचे कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस प्रोग्रामाचे सेक्रेटरी बादशा शेख हांचे हांव स्वागत करता. आणि तुम्ही सगळे आमचे सीसीपीचे स्टाफ तुमचे हांव स्वागत करता. आज ही सिटी जी स्वच्छ नितळ दिसता ही सगळी तुमच्या खातीर, कारण तुम्ही सगळी ग्रास रूट लेवलाचे बरे काम करता. सो तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. आणि पाटणेकर फॅमिली तांच्यांनी एक आपले भाव शेखर भाई जे आमच्या मदीं आज ना, तांची याद म्हणून एक आमच्या प्रोग्रामाक एक भेट दिल्ली आसा. ही भेट तुमच्या पर्यंत पावपा खातीर आम्ही हो प्रोग्राम आज आयोजित केल्लो आसा. सो हांव सूरज कांदेक सांगता की ताणी आपले मनोगत व्यक्त करचे. धन्यवाद. थँक्यू रेखा. आजच्या या मळ्यातलो झरीकार किंवा कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस दोन्ही संलग्न अशो ह्यो संस्था, तांच्या तर्फे तुमचे परत एकदा हांव स्वागत करता. आणि रेखान म्हटिल्ल्या प्रमाणे तुम्ही सगळे आमच्या सीसीपीच्या युद्धातले मावळे. युद्धान किदें आसता, राजा आसता, वजीर आसता, सेनापती आसता, सरसेनापती आसता, पण मावळे इम्पॉर्टंट. मावळे ना जाल्यार कसलेच युद्ध जायना. सो तुम्ही सगळे आमचे सीसीपीची म्युनिसिपॅलिटीचे मावळे. तुम्ही जर ना जाल्यार स्वच्छता म्हणटा ती जावची ना. सो तुमच्या सगळ्यांचे तुम्ही या कार्यक्रमाक आयले म्हणून देव बरे करू म्हणटा. कार्यक्रम सुरू करच्या पयली आम्ही ज्या स्तराचेर कार्यक्रम करतात ते तुमकां हांव सांगूंक सोदता. म्हणजे ही मेसेज तुमच्याय वाठारांत तुम्ही स्प्रेड करूंक सोदता की आम्ही कितें करता ते. 2016 म्हणजे 5 वर्सां पयली आम्ही ही संस्था मळ्यातलो झरीकार म्हणून स्थापन केली. मळ्यातलो झरीकार ही संस्था हातून आम्ही म्हाका दिसता तरेतरेचे प्रोग्राम्स केले. सेल्फी म्हणून एक नाटक हाडलें, भुरग्यां खातीर वेशभूषा स्पर्धा केल्यो, डान्स कॉम्पिटिशन केले. मागीर कोविडाच्या टायमाचेर मळ्यातलो झरीकारच्या कार्यकर्त्यांनी भरपूर काम केलें, शिधा वाटप केलें ज्या ज्या जाग्याचेर आमचे मळ्यातल्यान मळ्यान सोडत पण भायर सुद्दां तांच्यांनी शिधा वाटप केलें. तशेंच गणेश चतुर्थीक कोविडाचो टायम आसल्या प्रमाणे सगळ्याच फॅमिलीचेर आर्थीक संकट आयिल्लें आणि गणपतीची जी मुर्ती आम्ही गणेश चतुर्थीक पुजता ती बाजारपेठेन 2500 ते 3000 रुपये आशिल्ली. ती मूर्ती आम्ही 900 रुपयान बाजारपेठेन उपलब्ध करून दिली. म्हणजे ऑलमोस्ट 1/3 कॉस्टाक. म्हणजे खंय ना खंय आम्ही त्या त्या फॅमिलींक फायनान्शियल सपोर्ट केलो मळ्यातलो झरीकार या संस्थेतर्फे. त्याचप्रमाणे मळ्यातलो झरीकार ही संस्था बायलां खातीर खूब कार्यक्रम करता. हांगा आमच्या ह्या वाड्यार मळ्यान वर्साच्या पयल्या सोमारा श्री सत्यनारायण महापूजा जाता. आणि त्या महापूजेच्या निमित्त आम्ही बायलां खातीर लाडू मेकिंग स्पर्धा करता, नेवऱ्यो मेकिंग स्पर्धा करता, मोदक मेकिंग स्पर्धा करता. आणि असे लास्ट 5 वर्सां आम्ही ह्यो स्पर्धा करत असा. अंदू आम्ही करुना कित्याक कोविडा खातीर आणि खाण्याच्या पदार्थाची स्पर्धा म्हणून आम्ही मातशे आवडते घेतले आणि करुना. पण ह्यो स्पर्धा आम्ही मळ्यान प्रत्येक वर्षा करता. त्याचप्रमाणे मळ्यातलो झरीकाराचो आणि एक कार्यक्रम बाथिंग कॉम्पिटिशन, आंघोळ करण्याची स्पर्धा त्यांना तुम्ही ऐकुना असतले. हांगा आमच्या वाठारान जवळजवळ 70 बांयो आसा, घरान आसा, पण तातुंतले 2 सार्वजनीक बांयो आसा जवळजवळ म्हाका दिसता 150 वर्सां पयलींच्यो. सो त्यो आमी आमचे थळावे कॉर्पोरेटर रेखा आणि ताची डागडुजी करून त्यो व्यवस्थित केल्या. टायलिंग बी करून तांचेर धाकणे बी घालून
आणि ते मेंटेन केल्या. सो त्या पब्लिक वेलांचेर आम्ही ही आंघोळ स्पर्धा करता. आंघोळ स्पर्धा म्हणजे कितें, आता प्रत्येकाच्या घरांत शॉवर आसा, शॉवराचेर न्हातात लोक ऑर बालदेनी न्हाता, पण तांकां सांगा की बांयचेर वचा आणि न्हाया म्हणून सांगा, शक्य जावचें ना. कळ्ळें न्ही? दुसऱ्या दिसा 2 दीस न्हातलो, 4 दीस न्हिदतलो घरा कडेन. सो अर्थ तो नाशिल्लो, पण आमी स्पर्धा करपाचें कारण म्हणजे बांयचें उदक लायमलायटान हाडपाचें. आमच्यो बांयो कितलें इम्पॉर्टंट आसा आनी बांयचें उदक कितलें इम्पॉर्टंट आसा हें लोकांक दाखोवपा खातीर आमी ही आंघोळ स्पर्धा आयोजीत केल्ल्यो. कित्याक आतां बांयो आसा म्हटल्यो तुमकां हांवें 70, पण ताजे अर्द्यान म्हाका दिसता बांयो उदक लोक यूज करना, कित्याक टॅप वॉटर आयला. डायरेक्ट नळ सोडटा, उदकाची कितें गरज आसा ती भासता. सो तें दाखोवपा खातीर, ताजे इम्पॉर्टन्स बांयचे आनी बांयचे उदकाचे दाखोवपा खातीर आमी आंघोळ स्पर्धा ही आयोजीत करता, प्रत्येक वर्सा करता. आनी त्या निमित्तान आमी साफ सफाई करता त्या बांयच्यो. म्हणजे केन्नाय समज जर जाय पडले, उदकाची एमर्जंसी आयली, जाल्यार ते उदक वापरान हाडपाक जाता. हांगा तशेंच एकदां अशें जालें की पायपलायन फुटली आनी 10 दीस तिसवाडी तालुकान उदक नाशिल्लें. तेन्ना आमचे थळावे कॉर्पोरेटर रेखा, ताणें कितें केलें, वॉटर पंप घेतले आनी व्हडली 30-30 मिटराची पायपां घेतली आनी 2 पंप थंय सार्वजनीक बांयचेर बसयले. एक पंप हांगा झर आसा आमची, 24 तास उदक येता, 12 महिने उदक येता. सो हांगा झरीचेर बसयले आनी तेय बी स्वता रावले उदक घालपाक. मागीर ताका आमी ऑन ऑफ बटन केलो. कळ्ळें न्ही? आमचो बादशाह सॅक्रेटरी आसा, ताणें ऑन ऑफ बटन केलो. कित्याक उदक नाल्यार पंप सुरू केलो जाल्यार उदक व्हावत रावतलें, उदक वेस्ट जातलें. तें वेस्ट जावंक जायना म्हणून ऑन ऑफ बटन केलो. पण इतलें केलें म्हूण जायना, थंय कोण तरी कार्यरत जाय. सो मागीर आमच्या वाड्या वयलेच आगोस्तीन रॉड्रिग्स म्हणून आसा, मागीर राजेश गांवकार म्हणून आसा, ते 10 दीस थंय रावले. कोण लोक आयलो जाल्यार बटन ऑन करून तांकां उदक दिवपाक. आनी हांगा म्हळ्यानूच न्ही, चिंबला, मागीर पर्वरी आनी ताळगांव पयस पयसल्यान लोक येवन उदक भरून भरून गेला. आमचो जो सॅक्रेटरी आहा बादशाह शेख, ताणें रातचो 12 ते सकाळचे 4 पर्यंत मुकादम बायल म्हणटा त्यो, मुकादम बांयो म्हणटा त्यो 2 आसा हांगा सार्वजनीक बांयो. थंय पयलीं त्या वाड्याचेर तो 60 मिटराच्या पायपान सगळ्यांक उदक घालतालो. थंयच्या सगळ्यांच्यो टाकयो भरल्यो काय ना, तो पंप काडटालो आनी व्हरून थंय पोरतायश घालतालो आनी थंयच्या वाड्याचेर सगळ्यांक उदक दितालो. कळ्ळें? तशेंच आमचो जो प्रेजिडेंट आहा महेश आमोणकर, ताज्या वाड्याचेर ताणें तशेंच केलें. बांय एक आयडेंटिफाय केली, थंयच्या ओनराक रिक्वेस्ट केली, थंय म्हणपाक लागले तुमकां जाय तेन्ना तुमी उदक व्हरा, जाय तितलें उदक व्हरा. अशें करून आमचे हे मळ्यांतलो झरीकाराचे कार्यकर्ते कार्यरत आसता फूल टायम. आनी हांकां सत्कारीत आनी सन्मानीत करपा खातीर मळ्यांतलो झरीकारान आमी पोरूं पेल्या वर्सा दिसता एक कार्यक्रम केलो शूरवीर म्हणून. कित्याक हांगा मळ्यान अशे खुबशे भुरगे आसा जांच्यानी कोणाचें घर कितें जालें, SSC कोण तरी भुरगो पास जालो बऱ्या मार्कांनी म्हणून मारण मारलें, होतेच मारण मारलें. आनी मागीर म्हाका व्हडलो आवाज आयकपाक आयलो म्हणून हांव धांवून गेलो. पळयलें शेजारचें घर आसा तें पेटलां कंप्लीट, ताज्या सायडीक वखार आशिल्ली आनी ती म्हाका दिसता घेणगी उसळ्ळी आनी कंप्लीट घरच पेटलें. तेन्ना 2 भुरगे शैलेंद्र पुजारी आनी राजन पाटील धांवून आयले आनी तांच्यांनी तो उजो पालयलो. तशेंच मानशेर एकटो भुरगो, ताका कितें प्रोब्लम आशिल्लो खबर ना, यंग भुरगो 19 वर्सांचो, ताणें जीव दिल्लो आनी तो असो फुड्यान दिश्टी पडटालो. पुलीस आयले, फायर ब्रिगेड आयले, सगळें आयले, ताजी फॅमिली रडटाली ताका भुरग्याक काड म्हणून. पुलीस सुद्दां काडपाक थंय रेडी ना, कित्याक तांचे कितें तरी टॅक्निकल रिजन्स आसता. पण हो रुपेश नायक म्हणटा तो भुरगो आपूण गेलो भितर आनी ताणें तें डॅड बॉडी काडली. गट्स लागता असले काम करपाक. अशे हे सगळे आमचे शूरवीर जे भुरगे आसा हांकां मळ्यांतलो झरीकार ह्या संस्थेन सन्मानीत केले. गोंयचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां सन्मान करपाक हांगा आयिल्लो आनी ताणें आपल्या हातान तांकां सन्मानीत केल्ले. असो कार्यक्रमूय बी आमी घडोवन हाडला हाच्या पयलीं. त्याच प्रमाणे आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर, ताजी एकदां आमी हांगा प्रतिमा उबी केली ताच्या बर्थडेक पेल्या वर्सा आनी सेल्फी वीथ मनोहरभाई म्हणून कार्यक्रम केलो आनी ताच्या बरोबर सेल्फी काडपाक खुद्द डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर हांगा आयिल्ले आनी तांच्यांनी बी प्रतिमा तांच्या बरोबर छायाचित्र घेतिल्लें. म्हाका याद जाता जेन्ना तांच्यांनी ते सोशल मिडियाचेर फेसबूक खबर आसा न्ही तुमकां, फेसबुकाचेर शेअर केलें तेन्ना ताका हांवें लास्ट पळयलें तेन्ना 11,000 लायक आयिल्ले.
ताज्या नंतर कितले गेले ते म्हाका खबर ना, म्हणजे इतली पॉप्युलॅरिटी झाली त्या आमच्या प्रोग्रामाची. कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस हाच्या बद्दल तुमकां थोडक्यान सांगता. हो कार्यक्रम असो आसा की आमी स्टॉल्स घालता. हांगाय बी एक स्टॉल येता, मळ्याची जात्रा 22 तारखेक आसा आतां फेब्रुवारी, स्टॉल येता. तशेंच बस स्टँडाचेर, पणजे बस स्टँडाचेर सार्वजनीक गणेशोत्सव आसता, 7 दिसांचो गणपती आसता, थंय स्टॉल आसता आमचो. 18 जून रोडाचेर आसता, मार्केटान आसता, मेर्शे आसता, अशे आमी वेगवेगळ्या जाग्याचेर वता आनी स्टॉल्स घालता. आमच्या स्टॉलान सगळ्यो वस्तू आसता, साडयो आसता, शर्ट आसता, पॅन्ट आसता, शूज आसता, सँडल आसता, भुरग्यांचे कपडे आसता, भुरग्यांची खेळणी आसता, मायक्रोवेव्ह ओव्हन्स आसता, शिवपाची मशिनां आसता, लॅपटॉप आसता, सोफा सेट आसता, टीवी आसता, अशे सगळ्यो वस्तू आसता. तुम्ही शॉपान येवपाचे, तुमकां जाय ती वस्तू घेवपाची, वचपाचे एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, पैसे मेजपाची गरज ना. तुमकां खबर आसा ह्या कार्यक्रमा बद्दल? तुमकां खबर ना म्हूण तुमकां शेअर केले हांवें. सो हो कार्यक्रम म्हाका दिसता भारत देशांत सगळ्यांत पयलीं आमी स्टार्ट केलो. हांगा मळ्यांतल्यान स्टार्ट जाल्लो हो कार्यक्रम, मळा पणजीतल्यान स्टार्ट जाल्लो कार्यक्रम गुजरात पावलो, दिल्ली पावलो, आतां गोंयांत तर खूपच पसरला. बिचोलेच्यान म्हजे कडेन स्पेशल अब्बास शेख म्हूण आयलो आनी ताणें बिचोले साखळे आतां कंटिन्युअस तो आमच्याच पॅटर्नाचेर प्रोग्राम करता. कलंगूटच्यान म्हजे कडेन तो सागर लवंदे म्हूण आयलो, तोय बी कलंगूट बऱ्या प्रमाणे काम करता. आनी अशेंच म्हाका दिसता पणजेनी बी आनी मडगांव खूब अशें आमकां प्रेरीत जावन, कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस ह्या प्रोग्रामाक प्रेरीत जावन खूब जाणांनी कार्यक्रम सुरू केले, म्हणजे चड लोकांक मदत जावपाक लागल्या ह्या स्तराचेर. एक लक्षांत दवरी आमी की दातृत्वाची भावना जी आसा ती खूब इम्पॉर्टंट आसा. आज जी आमच्या मदीं जी फॅमिली आसा पाटणेकर आनी तातूंत आशिल्लो आमचो शेखर भाई, एक हासरे अशें व्यक्तिमत्व, सदांच पॉझिटिव्ह चिंतपी मनीस आनी हांव ताचो सामको फॅन आशिल्लो. तो अनफॉर्च्युनेटली आज आमच्या मदीं ना, सडनली गेलो. आनी अशें म्हणपाक जाता की देवूय बी कितें आसा, बरे मनीस आसा तांकां पयलीं व्हरता आपल्याक, ताकाय देवाकी थंय गरज आसता बऱ्या मनशाची अशें म्हणुया. सो ताज्या स्मरणार्थ ताका एक आदरांजली, श्रद्धांजली म्हणून आज आमी हो कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेसा तर्फे एक प्रोग्राम आखला आनी तातूंत त्या फॅमिलींनी साडयो दिल्या. त्यो दोन दोन साडयो तुमकां सगळ्यांक पावच्यो अशी तांची इच्छा आशिल्ली. आमी फक्त माध्यम, कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेस आनी मळ्यांतल्यो घरिकार हो जी आमची संघटना आसा ती फक्त आमी माध्यम आसा तुमच्या पर्यंत पावोवपाक ह्यो सगळ्यो वस्तू. हाचें जें कितें श्रेय आसा, देवाचे कितें जे आशिर्वाद आसा, तुमचे कितें जे आशिर्वाद आसा ते थेट पाटणेकर सगळ्या कुटुंबाक मेळूं न्ही. सो प्रोग्राम सुरू करच्या पयलीं मळ्यांतलो झरीकार आनी कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेसा तर्फे एक टोकन पाटणेकर फॅमिलीक दिवपाक हांव आमच्या मळ्यांतलो झरीकार कमिटीचे अध्यक्ष महेश आमोडकर आनी सेक्रेटरी बादशाह शेख आफयता. त्या झरीचे चिन्ह आमी केला आनी शूरवीर जेन्ना आमची स्पर्धा आसली तेन्नाय त्या भुरग्यांक आमी सगळ्यांक दिल्ले. थँक्यू व्हेरी मच. नांवां घेता तशी तुमी ह्या मारिया लोबो, सुनीता जोगी, सगळ्यांक तुमकां हांव कांदेज हँड्स ऑफ काइंडनेसा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. बरें काम करात, तुमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दियात. कोवीड महामारी आजुनी आसा, सो तुमी सगळे मास्क घालून आयली म्हणून बरें दिसलें. सोशल डिस्टन्सींग पाळा, गव्हर्नमेंट कितें सांगता तें सगळें पाळा, हँड सॅनिटायज करा, आमची पणजी सिटी शहर साफ दवरा आनी आमकां मदत करा. देव बरें करूं.